कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना गणन पुस्तकांतले वासाप पहिल्या महिन्यांत इज्रायलीतचो सगळो समुदाय झिनाच्या अरण्यान येऊन पावलो आणि लोक कादेशान वस्ती करूंक लागलो. हांगा मिरयाम मेली आणि तिका मातयेक पायली. लोकांक उदक नातलें देखून ती सक्कर सांगाता मेळोवन मोयजे आणि आरोणा विरोध रावली. लोक मोयजे कडेन झगडूंक लागलो म्हणून आमचे भाऊ सर्वेस्परा मुखार मेल्ले बरी आमी ताच्या सांगाता मेल्या जाल्यार सर्वेस्परच्या लोकांक ह्या आरण्यान कित्याक हाडून आयलोय. आमी आमच्या गोरवांनी मरूंक जाय म्हणले खातीर आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली ह्या दळदिऱ्या जाग्यार हाडचे खातीर. हांगा दाणी ना अंजूर ना दाखवली ना दाणमानान आनी पियोंक उदक लेगून ना. लोकांच्या समुदायाक सोडून मोयजे आनी आरोन जमते तांबाच्या दारा लागीं गेले. ते धरनीर सरपटले आनी सर्वेस्पराची महिमा तांकां दिश्टीक पडली. सर्वेस्परान मोयजे कडेन उलोवन म्हळें तुजी बेतकटी घे उपरांत तूं आनी तुजो भाव आरोन समुदायाक एकठांय करा आनी तांकां सगळ्यांक दिसचे परी ह्या कडपान उदक येवंक फरमाया. तुमी कडपांतलें उदक वाळशें करतल्यात आनी समुदायाक आनी तांच्या गोरवांक पियोंक दितल्यात. सर्वेस्पराच्या आदेशा प्रमाणे मोयजेन सर्वेस्परा मुखार आपले सुवातेर आसलेली बेतकाडी घेतली. उपरांत मोयजेन आनी आरोणान समुदायाक कटपा मुखार एकठांय केलो आनी तांकां म्हळें तुमी विद्रोह्यांनो आयका आमी ह्या कटपांतलें उदक भायर कशें करूं. आनी मोयजेन आपलो हात उबारलो आनी बेतकाटेन दोन पावटी कटपाक मारलें. भरपूर उदक भायर आयलें आनी लोक आनी गोरवां पियेलीं. तेन्ना सर्वेस्परान मोयजेक आनी आरोणाक म्हळें तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक ना देखून आनी हांव पवित्र म्हूण इज्रायलीच्या दोळ्यां मुखार म्हाका साक्ष दिवंक तुमी फाटी सरल्यात देखून तुमी ह्या लोकांक हांव दितलो त्या देशाक व्हरून पावचे नात. आनी मेरीबाचें उदक कित्याक हांगा इज्रायलीच्या इज्रायली सर्वेस्परा कडेन झगडूंक लागले आनी ताणें तांकां आपलें पवित्रपण उगडापे केलें. देवाचें उतर हें. मोशा मोगाच्या भावा भयणांनो, जर तर आमी सुपर मार्केट ह्या सुपर मार्केटींत आमी गेलीं जाल्यार जायत्यो वस्तू आमकां थंयसर मेळटात. समजुया आमकां तर आपोल एप्पल्स आमी म्हणटा ते तर आमकां घेवंक जाय जाल्यार तोरा तोरांचे जायते भाशेचे हे एप्पल आसात. थोडे उंची प्रेसाचे थोडे सकयल्या प्रेसाचे आनी आमच्या पयशां प्रमाणे आमी आमकां जायते विचून काडटा. खंयची वस्त म्हाका बरी लागता खंयची वस्त म्हाका ती आवडटा ती वस्त हांव ओडून वो विचून काडटा. आनी अशें आमी
आमची विचणूक आमी कोत्ता। तेच भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, लोक म्हाका कोणसो दोत्तात हें जेजूचें सांगणें, जेजूचें म्हणणें शेजारच्या प्रांतांत घडलें। आपल्या शिसांक तो विचून काडटा आनी तांचे लागीं तो विचारता, लोक म्हाका कोणसो दोत्ता, कितें म्हणटात तुमी म्हजे विशीं। आनीक शीस म्हणटा, कोण म्हणटात जोआ बातिस्त, कोण म्हणटात एलायशा, कोण म्हणटात प्रवादांतलो कोण एकलो। हें लोकांचें मत हे शीस जेजूच्या फुड्यान दवरतात। आनी शेकी पेद्रू लागीं विचारता, तुमी तूं म्हाका कोण सोदोत्ताय, कितें तूं म्हणटाय, म्हज्या विशयान तूं कितें म्हणटाय। आनी पेद्रू म्हणटा, तूं शिव्या देवाचो पूत, तूं शिव्या देवाचो पूत, तुजे लागीं आसात सासणाच्या जिवीताची उतरां, कोणाशी आमी वचूं। पेद्रू आनी शीस जेजूक विचून काडटात, जेजूक आपलो तीं कोत्तात। जेजू येवचो आसलो सोरवंडार, मेसियस म्हूण ते मानून घेतात। आनी अशें जेजूची विचणूक आमी म्हणटा इलेक्शन, ही विचणूक ते कोत्तात। आनी जेजू शिव्या देवाचो पूत, स्वर्गार्थान येवचो सुरवंडार, स्वर्गार्थान येवचो मेसियस तो म्हूण मानून ते घेतात। आनी तोच जेजू आयच्या दिसा तुका आनीक म्हाका तो विचारता, तुका हांव कोण, तूं कोण म्हणटाय म्हाका। आनी जायते पावटी ह्या प्रश्नाक आमी जबाब दिता म्हणून, सुमी म्हजो गोवळी, जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो आनी कोण, जेजू आनी कोण। ह्या मनशा पयलें आमी आमकांच विचारूंक जाय, खरेंच जेजू म्हजो इश्ट, खरेंच जेजू म्हजो गोवळी। जर तर जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो गोवळी जाल्यार ताका हांव म्हज्या जिवितांत आमंत्रण दितलो आसलो, ताका म्हजें जिवीत बदलूंक, ताका म्हज्या जिवितांत आत लावन म्हजें जिवीत बदलूंक हांव सोडटलो आसलो। पूण तशें जायना, कित्याक जेजू तर आमच्या जिवितांत भितर सरलो जाल्यार, जेजूक तर खरोच सोरवंडार म्हूण आमी मानून घेतलो जाल्यार मातशें डिस्टर्बन्स आमच्या जिवितांत, कित्याक म्हजें जिवीत जेजू भाशेन जावंक जाय। आनी त्या देखून जायते पावटी हांव म्हणटा, जेजू तूं ह्या ब्लॅसड सॅक्रमेंटांत आसाय, थंयसरूच राव, म्हज्या जिवितांत तूं येनाकाय, कित्याक तूं तर म्हज्या जिवितांत आयलोय जाल्यार म्हजें जिवीत हांवें बदलूंक जाय, म्हजें क्रिस्ती जिवीत आसा तें तुजें जिवीत जावंक जाय। आनी ताका आमी म्हणटा, तूं थंयसरूच राव, येनाकाय, प्लीज डोंट एंटर इन माय लायफ, रिमेन वेर यू आर, बिकॉज इफ आय चूज यू, जर तर तुका हांवें विचून काडलो जाल्यार म्हज्या जिविताची नवसणी करूंक जाय। त्या देखून जेजूक आमी थंयसरूच दवरता। आनी भायल्यान सोबीत सुंदर, आवटसायड भायल्यान सोबीत सुंदर साखरेचें क्रिस्ती जिवीत आमी जियेता, शुगर कोटेड क्रिस्टियन्स सगळें आमी कोत्ता, मिसाक वेता, देवाक वात्यो लायता, देवाक पयशे घालता, सगळें आमी कोत्ता। पूण जेजूक म्हजें जिवितांत आत लावंक आमी सोडिना, म्हजें जिवीत जेजू भाशेन करूंक, जेजूचें जिवीत म्हजें जिवीत जावंक आमी सोडिना, कित्याक जेजू भाशेन हांव तोर जालो जाल्यार, जेजू भाशेन हांव तोर शियेलो जाल्यार म्हाका जाय तशें करूंक मेळना, म्हाका जाय तशी म्हजी वागणूक, म्हजी चाल करूंक मेळना। आनी त्या देखून आमी जेजूक आमच्या जिवितांत येवंक भितर सरना। तोच जेजू आयच्या दिसा तुका आनीक म्हाका विचारता, हांव तुका कोण,
इश्ट गवळी आनीक आनी कोण जाल्यार म्हाका तुज्या जिवितांत भितर येवंक सोड, म्हाका तुज्या जिविताक आत लावंक सोड, आनीक म्हाका तुजें जिवीत क्रिस्ती जिवीत करूंक सोड. जेसू आयच्या दिसा तुका आनीक म्हाका आव्हान दिता, चॅलेंज तो म्हाका दिता. तर इमिसाची बॅट सोमरोमताना तो जेजू ह्या वेदीचेर येताना ह्या उड्याचें आनीक सोऱ्याचें रूप घेवन आमच्या मोदें हाजीर जाताना त्या जेजूक सांगुया, जेजू आमच्या जिवितांत भितर सर आनी आमचें जिवीत तुजें जिवीत जावं दी, क्रिस्ताचें जिवीत जावं दी. ही मागणी ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी त्या जेजू कडेन मागुया. जेजू बालका वंदन तुका, बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेजर, वेंगे तुज्या सदा सांबाळ दवर. बेसाव आमचेर गाल वळय कुरपेजर.